वर्सा आमी जो विष्णूचो पयलो अवतार आसा मत्स्य अवतार तो आमी ह्या वर्सा माटुळेन साकारलेलो आसा. आनी ह्या वर्सा आमी टोटल 330 प्लस आयटम आमचे माटोळेन आमी समावेश केल्लो आसा. आमकां ह्या वर्सा जवळ जवळ 2 ते 2.5 दीस सुमार लागून आमी कंप्लीट केल्ले आसा माटोळे. माटोळेचें सामान म्हणजे कशें आसता, आमकां 15-20 दीस पयलीं आमकां सगळ्याक रावंड मारचो पडटा की बाबा कितें खंय जालां तें. मागीर कलेक्शन जें आसा तें आमी 3 ते 4 दीस चवथीच्या आदले तेन्ना आमी सगळ्याक भोवून तें कलेक्शन करून सगळें सारकें दवरता हाडून घरा. नवीन तशें 7-8 आयटम आसा म्हजे कडेन, जेंचे थोड्यांचे म्हाका नांवांय तशीं नवीन आसा, अजून नांवां खबर ना. मत्स्य अवतार करपाच्या फाटल्यान अशें आशिल्लें की आमी फाटल्या वर्सा खूब अशें माटोळी पळयता कॉम्पिटिशनाक बी, की सगळे अवतार नाजाल्यार आमचे देवदैवत जे आसा तेंची रुपां आमी माटोळेन साकारता. सो आमी ह्या वर्सा विचार केलो की अशें वेगळें कितें तरी करुया म्हणून. सो आमी सगळे सर्च करता आसतना आमकां विष्णूचे जे 10 अवतार आसा तितून आमकां हो एक इंट्रस्टिंगसो अवतार दिसलो, मत्स्य अवतार, आनी तो पयलो अवतार असो आशिल्लो. आनी आमकां दिसलें की हितून मातशें क्रिएटीव कितें तरी करपाक चान्स आसा. सो त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी डिसायड केलें की मत्स्य अवतार करुया म्हणून. ह्या मोठ्या प्रमाणान माटोळी करपाची सुरवात म्हजी जाल्ली 6-7 वर्सां पयलीं. त्यो बी आर्ट एंड कल्चराचें जें कॉम्पिटिशन जाता आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचें, ते हितूंतल्यान म्हाजी सुरवात जाल्ली आसा. पूण मागीर 2-3 वर्सांनी अशें दिसपाक लागलें की लोकांचे माटोळी केल्ल्या उपरांत लोकांचें येवप आमच्या घरान खूब वाडलें. आनी तें एक सॅटिस्फॅक्शन वेगळेंच आशिल्लें की माटोळेच्या निमतान आनी चवथीच्या निमतान आमगेर खुबशे नवीन नवीन लोक हांगासर आमच्या घरांत पांय लागता, तें आमच्या खातीर मोठें सॅटिस्फॅक्शन आशिल्लें. आनी तेंचें एक आमकां हें मेळटालें, प्रोत्साहन मेळटालें, आनी शाब्बासकीची थापूय मेळटाली. सो तें आमकां खूब मोठें आशिल्लें. म्हाजी फॅमिली मेंबर आसा ते म्हाका सगळे हॅल्प करता, म्हजे भाव आसा, भयण आसा, काका काकी आसा, तेंच्या सगळ्यांचो हातभार ह्या माटोळेक सजावट करपाक आसता. तेजे भायर म्हाजे सगळे फ्रेंड सर्कल आसा, ते केन्नाय म्हाका खंय अशें तेंकां सांगलें की बाबा आमचे कडेन तुमचे एरिया भोंवया मातशें कितें मेळटा जाल्यार, सो ते म्हाजे कडेन वांगडा भोंवतात, तातूंतल्यान आमकां कितें नवीन आयटम मेळटा. सो अशें करून सगळे फ्रेंड सर्कल आनी फॅमिली मेंबराचो मोठो हातभार आसा.